Valmiki Naik alleged that Babush Monserrat attempted to change all the booth level offices in Panjim to allegedly add fake voters to the electoral list. Naik claimed the move was aimed at influencing the voting process. डेफिनेटली लोक राविल्ले मार्चाची 11 तारीख केन्ना येता काय म्हणून जशें हांव परत परत म्हणटा आमचो जो पणजे शहर आसा जो आमची राजधानी आसा आय कन्सिडर इट टू बी द मोस्ट ब्युटिफूल कॅपिटल सिटी इन ऑल ऑफ इंडिया. ही एक 80 वर्साची हेरिटेज सिटी आनी 180 वर्सां आमी ताका राखून दवरले. पूण फाटल्या 5 वर्सांनीच जी हो जो बाबूश जनता पार्टीचो पॅनल आसा CCPन आनी ह्या फाटल्या 5 वर्सांनूच ह्या स्मार्ट सिटीच्या नांवार ह्या सिटीची कितें दशा केली सगळ्यांनी दोळ्या समोर पळयली. लोक पासियेसान रावले, पणजेकार पासियेस काडटा जातले जातले म्हणून. पूण आज आमी पळयता की 1500 कोटी मोडून सुद्दां जी 180 वर्साची सिटी इतली सुंदर आशिल्ली इट इज नाव वर्स दॅन वॉट इट वॉज बिफोर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट वॉज स्टार्टेड. सो त्या खातीर तुमकां आज इतले लोक म्हणजे भायर सरपाची इतली तांची हें आयिल्ली आसा कित्याक पीपल वॉन्ट टू वोट आउट दीस पॅनल एंड वोट फॉर अ चेंज. लास्ट टायम आमी पळयत जाल्यार जे 2021 जाल्ले तेन्ना पॅन्डेमीक टायम चलताले आनी लोकांचे टर्नआउटूय मातशें कमी जालें तरी एवरेजाचे 70चेर येयल्ले. ह्या फावटी कितें एक्सपेक्ट करूं शकता तुमी? ना डेफिनेटली जितले चड वोटींग जातले तितले म्हाका दिसता इट इज अ गूड सायन फॉर अ चेंज. म्हाका दिसता एटलीस्ट 75 तरी क्रॉस जावंक जाय. जशें सांगलें कितलेशेच इशू आमचे स्मार्ट सिटी जावं कॅसिनोज जावं कला अकादमी जावं म्हणजे पणजेची सारकी दशा करून उडयल्ली आसा. पीपल कॅनॉट रेकॉग्नायज दीस सिटी एनीमोर. सो खूब वायट दिसता. सो खंय तरी ह्या शहराक ह्या लोकां कडल्यान वाचोवपाची गरज आसा आनी पणजेकार ताच्या खातीर भायर सरतले म्हाका खूब खात्री आसा. Thank you. Do you think this election will be fair and square? नो इट इज नॉट फेर एंड फ्री ऑलरेडी. म्हळ्यार इतले तांणी षडयंत्रां ट्राय केली. तुमकां याद आसतलें मिस्टर मोन्सेरात ट्राय टू चेंज ऑल द BLOs ऑफ पणजे. सगळेच BLOs चेंज करपाचे. ताका सगळे ते फेक वोटर घालूंक जाय आशिल्ले. तांणी मान्य केलें ना म्हणून ही ट्राय टू चेंज दोज पीपल. ताच्या मागीर तुमी आतां सुद्दां पळयल्यार जे रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशन पळयलां वॉर्ड सामके कुडके करून उडयल्या. म्हणजे एकाच फॅमिलीन एकाच घरांचे कोण कोण वोटर वेगळ्या वेगळ्या वॉर्डान घाल्या. डिलिमिटेशन पळयल्यार म्हणजे जे लोक स्ट्रॉंग आशिल्ले कॅन्डिडेट्स ऑपोजिशनाचे तांकां कॉन्टेस्टूच करून पावचे न्ही म्हणून रिजर्वेशन तशें करून उडयल्लें आसा. आनी इलेक्टरल रोल तुमी पळयला ऑफिशियल तुमी आरो कडेन वचून इलेक्टरल रोल घेतल्यार ताचेर फोटो दिसना तो दिसना, नांव सुद्दां वाचूंक येना, सिरियल नंबरांनी हातान बरयल्ले आसा. सो अशी दशा करून उडयल्या. दे डोंट इवन वॉन्ट द ऑपोजिशन कॅन्डिडेट्स टू फायंड द वोटर्स अँड अप्रोच देम फॉर देअर वोट. सो दीस इज ऑल जशें सांगलें इट इज अ सायन ऑफ फियर. तांकांय सेन्सिंग आयला की लोक तांचे कडेन आतां सामके रागार आसा. दे आर जस्ट जशें सांगलें मार्च 11 केन्ना जाता काय म्हणून लोक राविल्ले आनी आज ताजो परिणाम तांकां दिसतलो. सो वॉट एवर दे मे हॅव ट्रायड इट इज नॉट फ्री अँड फेअर तुमी म्हळें तशें. पूण इट इज पीपल वॉयस ऑफ द पीपल आनी लोक जाणा कोणाक मत मारपाचें आनी कोणाक घेवपाचें. So how do you think the smart city works which happened? People were suffering. Will it affect this election? Definitely. See what happens, there were elections in the last 5 years while this smart city project was going on. When that time the work was going on, you saw that everybody appealed to the people. Na काम चल्ला आम्ही करून घेतले सारखे. CM himself had to come to the city and make excuses during the previous elections. पण आता काम सोपले. 1500 कोटी मोडून गेले. कितें जालें? So people can see that this was all a lie. It was just a big scam. 1500 कोटीचे फक्त लूट करपाचो हो एक प्रोजेक्ट आशिल्लो आनी तुमी 1500 कोटी व्हेल्ले जाल्यार सुद्दां बरें आशिल्लें. आमच्या पणजेक तरी हात लावन वाट लावंक जायनाशिल्लें. सो दॅट इज वॉट पीपल आर अपसेट अबाउट. तुमी करप्शन केलें तें केलें पूण तुमी डिस्ट्रक्शनूय केलें पणजेचें.